वोट चोरी हो विषय सध्या राज्यात गाजत असा। बोगस मतदारा आड आंदोलना आणि जायत्यो घडणुको उक्ताडार येत आशिल्ल्यान गंभीर हुस्को निर्माण जाला। या फाटल्यान जापसालदार कोण हो चर्चेचो विषय जावन रावला। हाचेर जायत्यो आरत्यो परत्यो प्रतिक्रिया येत आसात। पळयात पुराय बातमी। मतदानात घुसपागोंदळाच्या हुस्क्या उपरांत मंत्री सुदीन ढवळीकर हांनी बीएलओची महत्वाची भूमिका आसा आणि ते बेकायदेशीरपणाक जापसालदार आसात अशें स्पष्ट केले। हांव वेंचणूक आयोगाक दोष दिवंक शकना हेय तांणी स्पष्ट केले। एक म्हणजे हांव म्हणना की हे सगळे इलेक्शन कमिशन करता। इलेक्शन कमिशन कोण कोण त्या गांवांतले सरपंच पंच बाकीचे जिल्हा आसा तांच्या माध्यमांतल्यान जे तांचे स्टाफ आसता प्रत्येक वार्ड वायज ते हे सगळे जमयता। हे सगळे तांचे लक्षांत येवपाक जाय आणि त्या नंतरूच हेचेर भाश्य करूंक शकता। जो पर्यंत गव्हर्मेंटाचो आतां ते म्हणटा कर्नाटकांत जालें म्हणटा। कर्नाटकांत सरकार कोणाचें आसा? काँग्रेसचें आसा। थंय जो बीएलओ आसता तो कोणाचो आसतलो? कोण तरी तांचे अंडर आशिल्लोच आसतलो आणि बीएलओन हे जर पळयलें ना जाल्यार ह्यो गोश्टी घडूंक शकता। सगळ्याच गोश्टी इलेक्शन कमिशनाचेर दिवचे ना। म्हज्या हातूंत सुद्दां एका वार्डांत जो शापूर म्हणून वार्ड आसा 350 मतां थंय ना। ती आसा ती पूण ती दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी रावता पूण आजून ती मतां आसा। सो बीएलओची चूक चड आसा। सो बीएलओ इज द पर्सन हू इज नॉमिनेटेड फॉर दीस पर्पज आणि बीएलओन हें पळोवपाचें आसता। हांव तांची इलेक्शन कमिशनाचेर चूक करूं शकना। इलेक्शन कमिशन हे बशिल्लें आसता। इलेक्शन कमिशनाचो अध्यक्ष बशिल्लो आसता। त्या गोंयांत प्रत्येक जाण चेअरमॅन आसता, प्रेसिडेंट आसता, बाकी कमिटी आसता। ते सगळे गांवां वचना न्ही, हें आमी पळोवपाक जाय। मजगती ह्या घडणुकांचेर तू स्वता तक्रार नोंद कर, तू सरकारान आसा आणि मागीर वोट चोरीचेर तू भाषण दी अशी टिका आरजेपीच्या मुखेल्यान वीज मंत्र्याचेर केली। पूण ढवळीकराक सांगपाक सोदता की ह्या सगळ्याचेर नजरी इलेक्शन कमिशनूच दवरता। आमी 2021 आणि 21 ह्या वर्सा आमी आमचे मतदारी कॅम्पेन केल्ली। आमी फोंड्याची शापूरची अशी कितलीशीच मतां आसली मायग्रंटांची ती कॅन्सलेशनाक घातलेली। आमी ती कॅन्सलूय केली। ह्या ढवळीकराक सांगपाक सोदता की आतां तूं सरकारान आसा। तू सरकारान आसा आणि गोंयान बीएलओ सरकारा कडेन आसा, तुज्या सरकारा कडेन आसा आणि तू कितलीशीच वर्सां तू फक्त सरकारानूच आसलो जाल्यार आयज गोंयान जी ड्युअल वोटींग कार्डां जाली ना जाल्यार जी घोस्ट वोटींग कार्ड आसा पळय ती वोटींग कार्डां कशी जाली? त्या बीएलओचेर तुजो कंट्रोल कित्याक ना? तुज्या सरकाराचो कंट्रोल कित्याक नासलो? हेचे उत्तर तुवें दिवपाची गरज आसा। त्या पयलीं रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जेन्ना इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेंट दिवपाक लागलेले थोडी तेंच्यांनी कॅन्सल केले आनी जेन्ना तांकां दिसपाक लागले ही चड कॅन्सल जावपाक लागला तेन्ना तेंच्यांनी कायदोच बदललो। कॅन्सल करतलो त्याच वॉर्डांतलो भुरगो जाय म्हणपाक लागले। त्याच वॉर्डांतलो भुरगो येवन तेणी कंप्लेंट घालपाची, ऑनलायन फक्त 10 कंप्लेनी घालपाचे, हे सगळे नाटक चालू केले। सो हेका रिस्पॉन्सिबल जे आसा पळय ते इलेक्शन कमिशनूच आसा। आमचे मतदार जी आमची कॅम्पेन आसा ही परती चालू जातली। आमी लोकांक दाखयतले खंयच्या वॉर्डान कितले मायग्रंट आसा, कितले इल्लीगल आसा, कितले विदाउट हाऊस नंबर आसा, कितले एका घराचेर मल्टिपल रजिस्टर आसा, कितले घोस्ट आसा, हे सगळे येता त्या काळान आमी तुमकां दाखयतले। ढवळीकराक इतलेच सुचयता की तुजे ज्या ज्या जाग्याचेर कॅन्डिडेट आसा पयलीं त्या कॅन्डिडेटाक मायग्रंटांच्या ह्या घोस्ट वोटींग ना जाल्यार ड्युअल वोटींग कार्डाचेर ना जाल्यार घर नंबर नासलेल्या वोटींगेचेर कंप्लेंट घालपाक लाय। तुज्या पार्टीच्या अध्यक्षाक ना तुज्या पार्टीच्या मनशांक कोण ऑफिस बेरर आहा तांकां कंप्लेंट घालपाक लाय। तूं स्वता कंप्लेंट घाल, तूं स्वता सरकारान आसा आणि मागीर वोट चोरीचेर तूं लोकांक भाशण दी ना जाल्यार ज्ञान दी। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि अरुण नायक।